constant love that gives me strength. Under the starlight we'll find our way, I know. This is the start of something beautiful. With you by my side, there's no place that we can't go. This is the start of something beautiful. When the wind moves along your face, it captures everything I long to say. So don't look back, love, and don't you wait. Just say you'll run with me, come what may. Under the starlight we'll find our way, I know. This is the start of something beautiful. With you by my side, there's no place that we can't go. 'Cause this is the start of something beautiful. Something beautiful. Here we stand, the world awaits. Papa Chef sa Chinese food at National Navy. So may jabuli amori bari cover agli. मामले को कम ले समिति संगत से हम तक उसे देवान से भी फॉलो से कुछ चेंजेस मामले को कम ले समिति संगत से हम तक उसे देवान से भी फॉलो से कुछ चेंजेस मामले को कम ले समिति संगत से हम तक उसे देवान से भी फॉलो से कुछ Santanto nica mana kami January pasoku ani violet ani serve put magara pasoku put my exam ani muka sattastana kache binanti ani magolya amcho seminci apetena po exam de razan kai unji misarga zarashi samsha समिति के संगत आज के हम तो दूसरे वर्ष से भी फॉलो कर चुके हैं हम जो अपने सभी चाहते हैं ना तो उनके साथ के राजन के लिए समस्या last day of the so they once they will call to change my no pantan so mia di wasuya doboro so mia di wasuya doboro so mia di wasuya doboro moga pari
આપણો આશીર્વાદ કરો. મુગાળ પુત્ર You are precious to me. You are precious to me. You are dear to my heart. I will love you forever, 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 forever. Remember not your past anymore. Something new I'm doing for you. In the wilderness I will make a way. In the desert rivers will flow, will flow, will flow. You are precious to me. You are precious to me. You are dear to my heart. I will love you forever, forever, forever. Remember not your past anymore. Something new I'm doing for you. In the wilderness I will make a way. In the desert rivers will flow, will flow, will flow. Fear not, I have redeemed you. Deep waters will not overwhelm you. Burning flames will not consume you. I will be ever beside you to deliver you. Fear not, I have redeemed you. Deep waters will not overwhelm you. Burning flames will not consume you. I will be ever beside you to deliver you. You are precious to me. You are precious to me. You are dear to my heart. I will love you forever, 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 forever. I have called you by name. I have carved out your name. I will not forget you nor forsake you. Fear not, I have redeemed you, redeemed you, redeemed you. Fear not, I have redeemed you. Deep waters will not overwhelm you. Burning flames will not consume you. I will be ever beside you to deliver you. You are precious to me. You are precious to me. You are dear to my heart. I will love you forever, forever, forever. Remember not your past anymore. Something new I'm doing for you. In the wilderness I will make a way. In the desert rivers will flow, will flow, will flow. You
precious to me. You are dear to my heart. I will love you forever, forever, forever. We used to be able to dance on the table with nothing but stars in our eyes, where we'd make believe, and with all of our dreams we would color outside of the lines. Don't you ever wonder when it happens how did fun turn into fear? Now I'm standing on the edge of now or never, and the skies are looking clear. Oh, I'm still learning I'm still learning I'm still learning I'm still learning to fly. I'm still learning I'm still learning to fly. I'm still learning to fly. Been learning to hide in tall buildings, to seek all the millions and hang like the suits and the ties. बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगाचे नाव या कुटुंबासह समजा जावण्याची विनंती मानवची संगी लग्न अभ्यास स्वीकार करून देव संपलाव याचे खातीर हांगासर आयिक्त जाल्या. या कुटुंबाची शरवतीन मरी मेळ्याची सचाई मागून मुरी क्रिस्ता म्हणल्यार गीत गावया. मरी क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी उलो माता माये आम्ही तुझी भुरगी तू आमची माय तू आमकां जाय तुझे सरशी येता विज्ञान वारा सुखा दुखान माय तुझो आदर मागता विज्ञान वारा सुखा दुखान माय तुझो आदर मागता. मुरे क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी उलो माता माये आम्ही तुझी भुरगी. प्रार्थना. सरस्वरा देवा, आज आमची बहीण मनाचे संगी लग्न बेसात स्वीकार करू एकवट लग्न बेसांत एकवटूंक ह्या घरांतून भायर सरतना तिचेर तूं भरपूर आशिर्वाद घाल. एकवटी जावन भायर सरोन ताच्या जिणे संगाती संगीत परत एक सुपर्ण लग्न जिवीत बांदून गरजाची कृपा तांकां दी. ह्या मकान आदर्श क्रिस्ती कुटुंब बांदूंक तुजो आदार दी म्हणून मागता. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावन तुझे राज आमकां यो. तुझी कशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. Mamre Pemberle, some of the Jay Sangatas, Limitatum Sade on Sade, Paul Jiggs Jay. Mamre Pemberle, some of the Jay Sangatas, Limitatum Sade on Sade, Paul Jiggs Jay. Mamre Pemberle, some of the Jay Sangatas, Limitatum Sade on Sade, Paul Jiggs Jay. आपण बिदगान बुदत्या या कुटुंबाच्या देवाधीन जाल्ल्या संध्यापासून एक आमच्या पा एक नंबर भेटून देऊया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवं तुझी कशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. मामरे पेंद्रले समिति जय संगता श्रीमिता तुम सदैव सदैव पौल जी जय महिमा पान पिता बुद्ध सौम्यादि सस्त सोमिशोदि तमनाय सौम्यादि वासुयातो बोलो सौम्यादि वासुयातो बोलो सौम्यादि वासुयातो बोलो मोगा परिमिता सोगोरो दिवसोलो सौम्या सर्वैताडी वकंतलो महिमा
कृष्णार्थ सगळ्यांनी या संसारी व्यायामा सर्वांचो सकाळी सोम्यादीन वाचुयांतो बरो सोम्यादीन वाचुयांतो बरो सोम्यादीन वाचुयांतो बरो मोगा परिमिताचो करो मोगाळ पुत्राचो बघे दुसरे कृपेने रामदेवा आमच्या म्हणले बापाचे पुत्राचे You are my strength when I am weak. You are the treasure that I seek. You are my all in all. Seeking you as a precious jewel, Lord, to give up I'd be a fool. You are my all in all. Taking my sin, my cross, my shame, rising again, I bless your name. You are my all in all. And when I fall down, you pick me up. When I am dry, you fill my cup. You are my all in all. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. You are my strength when I am weak. You are the treasure that I seek. You are my all in all. Seeking you as a precious jewel, Lord, to give up I'd be a fool. You are my all in all. Oh Jesus, Lamb of God, worthy is your name. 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 Worthy is your name. Worthy is your सांग तुझी कहाणी मोजी सांगता तुका
त्या दोड्यांनी कांयच पियेनासतना मोडबातल्या काळोखांत जावची सुर्याची किरणां एकामेकाक समजून रावची एकवटां दोर म्हाका सोडून दी सगळी चिंतना जिविताची पावलां मारुया आमी नाचतना वेगेत आसतना मोने सापडना दोळ्यान तुज्या दिसता फुडार एकवट आसतना बुन्यादी आचिना मोगोर तोलो आमचो सासना सासना पेटेली नखेत्रां दोऱ्यान जायते मोर उचांबोल काडीस हे तुज्या मोगान बोर तू जाव म्हजी सावळी हांव जाता तुजें बोर पायणे खोशेचे दोल्या जिवीत बोर दोर म्हाका सोडून दी सगळी चिंतना जिविताची पावलां मारुया आमी नाचतना वेगेत आसतना मोने सापडना दोळ्यान तुज्या दिसता फुडार एकवट आसतना बुन्यादी आचिना मोगोर तोलो आमचो सासना सासना मोगाच्या एजक बापानो धार्मीक भयणेनो आनी सर आमच्या मोगाच्यानो मनोज आनी वायलेट विनिता हांच्या काजारी सक्रामेंताक साक जावन हांगासर आयल्या तुमकां सर्वांक मोगाचो येवकार मागता जे देवान जोडिलां ते मनशान मोडिना जावं म्हणल्या उतवाद्वारी जेजून लग्नाभ्यासाचो सक्रामेंत घडलो विशेष तरान होरेता होकलेक विश्वासपणी आनी मोगान जियोवची कृपा ह्या सक्रामेंताद्वारी ताणें दिल्या एकल्यान आनी एकल्या थंय बरो संबंध दवरल्या मारिफात तो वाडटा आनी बरें जिवन बांदूंक शकता काजार जावन आसा उल्हासाचो आनी संभ्रमाचो वेळ नव्या विश्वासपणाची आनी भरवशाची सुरवात कातोलीक संप्रदाया प्रमाणे काजार जावन आसा एक सक्रामेंत क्रिस्तांव जिणे प्रमाणे काजार जावन आसा पवित्र क्रिस्तांव काजार देवा आनी मनशा मदलो म्हणजे जेजू आनी इगर्ज मतेचो एकवट जेजून घडलेल्या ह्या सक्रामेंताद्वारी एक मोगाचे कुटुंब बांदून हाडच्याक दोगांनी सांगाता येवचे जावन आसा विविध घराण्यांतावन विविध कुटुंबांतावन विविध अनुभव घेवन आयिल्लीं दोगां लग्ना सक्रामेंताद्वारी एक जावन एका चिंतपाची एका मोनाची आनी एका काळजाची सावन एकवटतात हो एक बांद जेजून आपले कुरपेद्वारे घडसो जावन आसा असल्या एक पवित्र वेळार मनोज आनी वायलेट विनिता एकामेकाक कबलात दिवन लग्ना बांदांत एकवटतात जेजू आयच्या ह्या लग्नान खुद्द हजर जावन आपणाचो आनी आपल्या बापाचो मोग जावन आसच्या पवित्र आत्म्याद्वारे हो लग्नाचो सक्रामेंत तांचे थंय घडाशे करता आमी आज हांगासर सांगता मेळिल्लीं ह्या लग्ना बांदाक साक्ष दिता आसतना
देवाची कृपा ह्या सोड्याचेर सुभामपणी देवो म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदानान धीनपणी मागया. मोगाचेनो आयच्या दिसा वेलेचा आनी विष्णू मनोज एक जोडे जावन ह्या देव टेंपलाच्या दारार उबे रावला. एक जिवेत जीव कुटुंबाची जिवीत लग्नाच्या सक्रमितां मुखार ती स्वीकार आयच्या दिसा देव तांचे भरपूर ह्या लग्नाच्या सक्रमिताद्वारे कृपेचो शिवर दत्ता आनी तांचे जिवेत जिवच्या तांच्या संगाताक तर ह्या पवित्र बलिदानात वांटो घेवच्याक ह्या सोड्याक आनी सर्वांक मोगा आसा तुमी समजो ह्या जाग्याचेर हांवें तुमकां बरो येवकार. कुटाम जावून बापा एकठांय जाल्या तुजी विचित कृत्यांनी येता दिनवाशी काळजान गितां गाता सर्गी जेवणांत वांटो आमी घेता कुटाम आमचे तुज्या मोगान सदांच सुंबर बापा तुजी कृपेत संगी भेटयता अर्गा बलिदान स्वीकार तूं कर मागता विश्वासान कुटाम आमचे तुज्या मोगान सदांच सुंबर बापा तुजी कृपेत संगी भेटयता अर्गा बलिदान स्वीकार तूं कर मागता विश्वासान भुविस्तानांत आमकां जिवीत दिलाय तुजी भुरगीं जावन आमकां केल्याय क्रिस्ता मुखांत आमकां सोडवून दिल्याय सर्गीच्या राजाची दायजी केलाय कुटाम आमचे तुज्या मोगान सदांच सुंबर बापा तुजी बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसू. लग्ना बेसांत एकवटच्याक याल्तारी मुखार आणि देवाच्या लोकां मुखार हजर जाल्ल्या मनोज आनी विनीता विशेष रितीन तुमचे पासून आज आमी मागता तुमी आज काडलें तें मेट देवाच्या नांवान पोंताक पावोवन दी देवाची आशिर्वादां घेवन देवाच्या रचनेच्या मिसवांत तुमी भागीदार जाता आसतना तुमच्या कुटुंबाची न्ही भुरग्यांचें देणें दिवन देव तुमकां सोबोवन दी तुमचे कुटाम सांबाळून व्हरून दी जें कितें तुमी साबार तेंपां सोपनेलो दीस आज तुमच्या जिवितान उदेला ताचो संतोश जिविताच्या अखेर पर्यंत आसूं दी जें कितें देवान जोडी केलां तें मनशान केदींच मोडिनाय तुमी देवाच्या योजना कालांगासर आयल्यात दोगां आसलें तुमी एक जावन ह्या देव तेंपलाच्या भायर वेता आसतना वडिलांतान मेळिल्लो तो भावार्थ तुमी जियेया मागणेचें जिवी तुमचें जावं दी आनी सदांच मोगाच्या मंदमेंतांत तुमी सांगाता रावून जेजू क्रिस्ताक साक्ष जावया म्हणून ह्या मिसा बलिदाना वेळार विशेष रितीन आमी मागता ह्या पवित्रतेन पवते परी वांटो घेवच्याक आमच्या पथकांची दूख धर देवा लागचे बोगसाणे मागून सांगता आमी म्हणया हांव पातकी आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून घेवन सदांच तुमकां मुळी सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पराक लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर पदवेदा देव आमची काकोळट करूं आनी आमची पथकां बगसून आमकां सस्नाच्या जिविताक पावो So
महिमा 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 देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर्पोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या दोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सुमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फुरता सुमिया देवा देवाचे शेळे तू संसाराचे पाप काढता आमची काकूत कर आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्याक पोचलाय आमची मागणी मानून घे कित्याक पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया सर्पद्वेदार देवा मनोजम स्वभाव आणि विनीता आमची बहीण लग्न संस्कारांत आज एकवटतली क्रिस्ती भावार्थान तांकां थीर कर आणि तांच्या लग्ना एकवटा वरवीं तुझ्या पवी सभेच्या भुरग्यांची संख्या वाडय आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सभे पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप सर्वेस्पोर देव म्हणालो मनशान एकसुरो आसचें बरें न्ही हांव ताका फावो तसली सांगातीन करून दितलो आनी सर्वेस्पोर देवान धरणीचे मातयेतावन सर मनशाती आनी अंतराळांची सुकणी केली मनीस तांकां कितें नांव दिता म्हूण पळोवचे खातीर ताणें तांकां मनशा मुखार हाडली जे नांव मनशान हर एक प्राणयाक दिलें तेंच नांव तांचे तावन जाय आसलें मनशान सर जानवरांक अंतराळाच्या सुकण्यांक आनी सर मनशातींक नांवां दिलीं पूण ताका फावो तसली संगतीन मेळ्ळी ना तेन्ना सर्वेस्परा देवान मनशाक गाढ न्हिदेंत घालो आनी तो न्हिदेंत आसतना ताची एक बोर काडली आनी ती सुवात मासान भरली सर्वेस्परा देवान मनशा तावन काडलेल्या बोरयेक एक स्त्री रचली आनी तिका मनशा मुखार हाडली तेन्ना मनशान म्हळें शेकी हें म्हज्या हाडाचें हाड आनी म्हज्या मांसाचें मांस नांव तिचें नारी कित्याक नारा तावन तिका काडल्या देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटा आनी आपले बायलेक एकवटता आनी ती दोगांय एकच कूड जातात देवाचें उतार देवाचे बडकार सर्वेस्पोराचे विश्वासी जतनेन संसार सगळो भरला सर्वेस्पोराचे विश्वासी जतनेन संसार सगळो भरला
आपले दायजकण ताणे विंचल्या ती खरीच भागी सर्वेस्पोर आपली भाया भक्ती आसलेल्यांचे आपल्या विश्वासी मोगाचे परवसतल्यांचे जतने नदर घालता सर्वेस्पोराचे विश्वासी जतने संसार सगळो भरला आम्ही सर्वेस्पराची वाट पळेवनच आसा तो आमचो आधार आनी आमचो ढाल वय ताचे थंय आमच्या खालसाक खरी धादोस काय भोगता कित्याक ताच्या पवित्र नांवाचेर आमी पातीव आसा सर्वेस्पोराचे विश्वासी जतने संसार सगळो भरला सर्वेस्पोराचे विश्वासी जतने संसार सगळो भरला सांत पावलोन कोरिंथकारांक बरयल्या पत्रांतले वसाप भावा भयणीनो तरी पूण चड देण्या प्रास चड वर्ते देणे जोडूंक तुमी आतूर जाया सगळ्यां भितर श्रेश्ठ वाट हांव तुमकां दाखयता मनशांच्या आनी देवदूताच्या सर बसांनी उलयन तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हांव आवाज करतले वाटले बरी किणकिणतल्या ताळा बरी प्रवाद करचे देणे म्हाका आसत आनी गुपीत संगतींची परिपूर्ण जाणवाय म्हाका आसत वा एक कडेसो पर्वत आनी एक कडेन वसोसो करचो तितलो भावार्थ म्हाका आसत तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हांव कांयच न्हय आनी सर म्हजे आस्तबदीकच दुर्बळ्यांक पोसूंक म्हूण हांव वांटून दीन आनी म्हजी कूड लेगून उज्यांत लासूंक हांव ओपून दीन तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार एक कांयच म्हाका उपकारना मोग सोंसणीक मोग दायाळ मोग मोसर करिना आपलीच बडाय उलयना हंकारान बरना मोग मर्यादा विनय चलना स्वंत आदाय सोदिना रागार जायना आपकार मनान दवरिना अन्याय पळोवन संतोष पावना बगार सत जिखलेले पळोवन संतोष पावता मोग सगळे सोसून व्हरता सगळे सतमंता सगळे बरवसता आनी सगळे सांबाळून व्हरता मोग केदींच सरना देवाचे उतार हे देवाचे उपकार आम्ही एकामेकाचो मोग करूं जाल्यार देव आमचे सोवे रावता आनी तसो मोग आमचे थंय संपून जाता सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो म्हाका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुम्या त्या वेळी
जेजून म्हळें, रचनेचे सुरवेर तावन देवान तांकां दादलो आनी बायल करून रचली. ह्या कारणा पासो तूं एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडतलो आनी आपले बायलेक एकवडतलो. तीं दोगांय एक जातलीं. देखून ह्या फुडां तीं दोगांनय बगार एकच. त्या पासत देवान जोडिलां तें मनीस मोडिना जावं. देवाचें उतार हें. वाकनी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाच्या वायलेट विनीता आनी मानोज आसात इल्लेशें एक स्मायल. तुमचे नांवी आमी हांगासर याजाक बाप आनी भाव भयणी सगळीं हांगासर जमल्या. ह्याच दिसांनी 25 तारीखेर डिसेंबराच्या आमी जेजूच्या येण्याची परब आचरण केली. क्रिसमस. इम्मानुवेल म्हळ्यार देव आमचे सांगाता. तो आमकां हाडून आयिल्लो कितें? आपल्या बापाचो मोग आमकां दाखोवच्याक. कसो दाखोवचो? आमच्या बरीच जावन मनीस जावन तो आमच्या मदें आयलो. आनी काल आमी कुटुंबाचें फेस्त आचरण केलें. आमचो देव जावन आसा एक कुटुंब. बाप, पूत आनी पवित्रात्मो. तेग जण एक देव. तो जावन आसा कुटुंब, कम्युनिटी. आनी ताणें तें कुटुंब हांगासर जारी करच्याक ताणें 7 सक्रामेंत घडले. तातूंत एक सक्रामेंत जावन आसा काजाराचो सक्रामेंत. आनी तुमी मानोज आनी विनीता होच मोग ह्या कुटुंबांत कंटिन्यू करच्याक आनी नवें कुटुंब बांदच्याक तुमी मुखार सरल्यात आसतना आमी तुमकां अभिनंदन पटयता. आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकलें देवान फस्ट फावटी सांगचें, आदाव आनी एकसूर आसचें म्हाका बरें लागलें ना. तशें ताणें कितें केलें? आदावाक न्हिदे घालें. ताची एक बोरी काडली कुसव्यांतली आनी त्याच बोरये तावन हेवेक रचलें. देवान आदावाच्या एकसूरपणाक ताणें एक जबाब दिली. कशी जबाब दिली? सांगातपण दिवच्यात. एक सांगाती आदावाक दिली आनी ती जावन आसली ताचीच. तिका कीळ मट्टा रसूंक ना. तिका कितेंच उण्यापणान रसूंक ना. बट तिका रचलें सारक्याचें आनी देवाच्या स्वरुपाचें. अशें आसतना आदाव आनी येव एकाच काळजाची. तें कुटुंब बांदून हाडूंक आमकां उलो दिता. दुसऱ्या वचपांत आमी बरें करून आयकलें सांपावल कोरिंतकारांक बऱ्या उतरांनी बरोवन म्हणटा, सर्व देण्या प्रास वर्तें देणें देव बसयता मोग. देव जावन आसा मोग. मोग नातल्यार आमचें जिवन जावंक पुरो खाली वाटलें बरी. आवाज करूंक पुरो भितर पूण भायल्यान कितेंच ना. भायर आवाज करूंक पुरो पूण भितर कितेंच आसचें ना. भावार्थ आसोन मोग ना जायत जाल्यार जिवन व्यर्थ म्हणटा सांपावलो. उदारपर करून बरें कितेंय हांव चॅरिटी सगळें करता पूण मोग ना जायत जाल्यार कितेंच म्हाका उपकाराक पडना म्हणटा सांपावलो. देखून मोग जावन आसा सोंसणीक. मोग जावन आसा दयाळ. मोग मोसोर करिना. आपलीच बडाय उलयना. हंकारान बरोना. मोग मर्यादेन चलना. स्वंत आदाय सोदिना. रागार जायना. मोग जावन आसा देवाचो. देवान आमकां दिल्लो. अशें जावन आसतना मार्कू ताच्या शुभ वर्तमानांत आमकां अशें म्हणालो, रचनेचे सुरवेर तावन
देवान तांकां दादलो आनी बायल करून रचलीं, ती दोगां एक जालीं, एक काळजां, दोन काळजां एक जातात, कित्याक नवें कुटुंब बांदच्याक. त्या पासत देवान कितें जोडिलां कोणी तें मोडिना जावं. माणूस तुवें म्हळां गे वायलेटाक आय लव यू म्हणून, कितले फाटी तुवें आयकलां गे म्हणचें ताणें. आय लव यू म्हळ्यार कितें? आय लव यू म्हळ्यार हांव तुका विश्वासपणान रावतलो सदांच. आसतना अखेर पर्यंत तुमी वय विश्वासपण तुमी सांबाळूंक आसा. एक पोटी एका हळ्ळेंत दोन करंट नातलें, पयसुल्या हळ्ळेंत ओरिसाच्या करंट नातलें, आनी एका घरा दोन चिमण्यो आसल्यो. चिमण्यो एका कुडांत दोन सायडीन दवरल्यो, एक त्या सायडीन जाल्यार आनी एक ह्या सायडीर. एक इल्ल्या वेळा प्रांत काळोखार एक मलगडी स्त्री आयली. दोन चिमण्यो आसल्यो पूण मोदें आणकी काळोख आसलो, आनी ती म्हणाली हे चिमण्यो सांगाता घालनो जोगी, कित्याक पयस पयस दवरल्यात, सांगाता घालून पळय गे म्हणून. आनी तिणें सांगाता दवरल्यो. सांगाता दवरता आसतना तो उजवाड आणकी स्ट्रॉंग जावंक पावलो, आनी ते जें कितें काळोख आसलें तें थंय उजवाड जावंक सकल्यो. आनी वारें आयलें, एक चिमणी पालवली पूण सायडीन आसली वात पेटोवंत आसली बळें. तशें जाल्ल्यान आनी एक वाती वाऱ्याक ताची जी बशीन गुंतना उज्याची आनी एक वाती पेटली. आनी ती म्हणटा एक वात उजवाड दिवंक शकता पूण दोनी वाती सांगाता घाल्यार तो उजवाड आणकी प्रकाशता, चड प्रकाशता. अशें जावन दी तुमचें काजारी जिवीत. काजारी जिवितांत तुमची वात जे कितें आज तुमी पेटयतात सदांच पालवणां जावं न्हय, सदांच पेटते आसूं दी, उजवाड फांगते आसूं दी न्हय. अशें जावन दी तुमचें जिवन. एका मलगड्या काजाऱ्या जोड्या कडेन हांवें विचारलें, ती सिल्वर जुबिली सेलेब्रेशन करताली, 25 years ऑफ देअर वेडिंग एनिवर्सरी. विचारलें हांवें तुमच्या जिवितांत इतलो लांब मोग तो कसो तुमी सदांच जियोंक शकतात गे म्हणून. ताका तांणी म्हाका रेस्पॉन्स दिली अशी आसा, तांची जबाब. फादर आमी सांगाता फायट करूंक सुरू केलें. वय गे कशें तें? सांगाता फायट म्हळ्यार म्हजें आनी म्हज्या बायलेचें मदें न्ही. कितें प्रॉब्लेम येतात पळय आमी सांगाता फायट करची, झुजची. तशें जावन आमकां हे धोळ म्हणसर कसलींच ते दी व्हडली प्रॉब्लेम म्हणून येवनात. आमी सांगाता सदांय एकामेका बक्षितांव, सदांय न्हिदोंगेच्या पयलें हांव म्हज्या बायलेक म्हणटा आय एम सॉरी, आनी तोय म्हाका तशें म्हणटा, आनी अशें आमी न्हिदोंक वेता. मोगाचें न्हू. मोगाच्या मनोज आनी विनिता तुमचें जिवानी जावं दी असें. केदाळय तुमच्या जिवितांत मोग सुकोना जावं. झुजेन आनी मोरयेन जेजूक कशें तांच्या भावार्थान तांणी वेलोगी आनी ताका ल्हान व्हड करन ताणें आमकां कशें जैत हाडलें गी, तशेंच तुमच्या कुटुंबांत हो भावार्थ तुमकां सांडिना जावं आनी भावार्थ सांडिना. थीर रावा सदांच न्हय. केदाळय तुमच्या जिवितांत कसलेय डावट आयल्यार, आज सगळ्यांक डावट्स कुटुंबांत भायल्या संवसारांत सगळ्यांक डावट्स, एमांग कंट्रीज राष्ट्रा मदें डावट्स आयल्यार तुमी भाग्यवंत कुटुंबाक पळया. केदाळ आन गोडव्यान मोरयेक सांगलें की तूं एका रायाक प्रस्तूत जातली, तूं एका देवाक प्रस्तूत जातली म्हणटाना तिका डावट्स आयिल्ले पूण ती फाटीं सरवना. केदाळ तिका खचीत जालें की हे देवाचें प्लान आसा म्हणून सांगून, साल्वासांवाचें प्लान आसा म्हणून सांगता आसतना तिणें तिका समर्पण दिलें. ती आयती जाली, हांव आसां न्हय तुजे सवय, तूं कितें म्हणटाय हांव तें करूंक शकता. झुजेनी तशेंच केलें. कालच आमी आयकलें ताचें वचप. तशेंच केदाळ डावट येताना तुमी ह्या पवित्र कुटुंबाक पळया. देवा लागचें बेसांव तुमी मागा आनी तो देव तुमकां आदारसितलो आनी सुदारसितलो. मोग सगळें सारकें आसतना
तें प्रूव करूंक जायना, परीक्षा करूंक जायना, पूण केदाळा कश्ट येतात की थंयसर मोगाची परीक्षा जाता. जें कितें देवान जोडिलां तें कोणावरनूय मोडोवंक जायना सारकें पळोवंक तुमी प्रयत्न करा. जें कितें दुसऱ्यांनी सांगलें तुमचें तावन तुमी कचीत नासतना तें आयकोंक या ताका पातयेवंक वचनाकात. कळ्ळें मू? तेदाळ तुमचें जिवन भाग्यवंत कुटुंबाच्या देखी प्रमाणें जावंक चलता. तुमची वाट जावन दी एकच, तुमचें मिसांव जावन दी एकच. कसलें मिसांव तें? मोगाचें मिसांव, कुटुंबाचें मिसांव. अशें तुमी सांगाता मागा. लेट द गॉड बी सेंटर ऑफ युअर फॅमिली. देवाक तुमच्या कुटुंबाचें केंद्र बिंदू करा. तेदाळ रेस्ट सगळें उरलें सगळें ताच्या जाग्यार बसता. देवाक थंय तावन काडून दुसरें कितें बसयलें तर जाल्यार आज या फाल्यां सूर जातात प्रॉब्लेम्स. एकामेकाक सोडधड करून आयकया, टायम दिया, एकामेकाक बक्षिया. तुमच्या घराणें जावं दी भावार्थान आनी मागल्यान भरिल्लें घराणें. तुमचें घर जावं दी मोगाचें भंडार. राज कशें आनी देवान दिवची भुरगीं, ह्या भुरग्यांची देणी तुमकां फावो ती करतात तांकांय तुमच्या कुटुंबांत हेंच पळोवंक मेळोवन दी. अपरिमीत मोग, मायपास, समाधान, संतोष हें जावन आसा कुटुंब. हेंच जेजू आमकां हाडून आयलो आनी तोच जेजू आमच्या संगात आसा आनी तोच आमकां राखोवन दी आनी सांबाळून दी. आनी प्रत्येक जावन तुमचे वयर मनोज आनी वायलेट विनिता आनी आमा सोमेस्तांचेर ताची विस्तार आशिर्वादा तूं आमकां ओतून दी म्हूण हांव मागतां. आमेन. मोगाच्या इश्टानो, पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेले परजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नान ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेकाक मरा पर्यंत विश्वासी रावोंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळोवंक ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां देणयांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासत तुमचें मोन समजून घेवच्या पवित्र सभे उजीर हांव तुमकां विचारतां. मनोज आनी वायलेट विनिता, कोणेंच बोळ करिनासतना पूण आप कुशेन आनी सगळ्या मोनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. वय हांव आयलां. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेका मानान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताचे पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे हुजीर तुमची कबलात उसारात. हांव मनोज तुका वायलेट विनिता म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण हांव भास दितां. हांव विनिता तुका मनोज म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे उजीर एकामेकाक दिल्ल्या ती कबलात सरस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूंक आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादांनी भरून जें कितें देवान जोडिलां तें मनशान मोडूं नये. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सर्वेस्पोर आपलो आशिर्वाद घालूं. वायलेट विनिता म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची
कुणा म्हूण ही मुदी तुका हांव दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. मनोज, म्हज्या मोगाचे आनी विश्वासपणाची कुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. मोगाळ भावा बहिणीनो, लग्ना सक्रामेंतांत एकवटलेल्या मनोज आणि विनिता पासोतू आणि आम्हा समेत ताची मागणी देवा बापा मुखार उबारुया. सर्गींच्या बापा, ह्या संवसारान मोगाचे आनी एकवटाचे राज्य स्थापीत करच्या तुवें पापा लिओक, बिश्पाक, याजकाक आनी धार्मीक भावा भयणीक विंचलाय. तांच्या ह्या वावरांक तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्या मोगान बरोवन मागता हांव. जवाब: आयक आमचे प्रार्थना येसुम्या. आयक आमचे प्रार्थना येसुम्या. बापा, मागतो आमी आमच्या राष्ट्रां पासून आमचे राष्ट्र समाधानाचे आनी शांतीचे बिडार तूं कर. साता नितीन वावरचे उर्बेवंत फुडारी आमच्या देशाक फावो कर आनी देशाच्या उदारगतीक प्रियाळ योजना रोपीत करूंक तांकां तुज्या सनवायेन बर म्हूण मागता. बाप्पा, आमचे मागणे आयक. बापा, मनोज आनी वायलेट विनिता मदलो लग्न बंदीर जावन दिसवेतान तांचो मदलो मोग सोडून वचूं आनी त्या पवित्र मोगाच्या गोडसण्यान ती दादोशी जावं स्वताच्या नितीच्या मेटांनी सोलोवन मोगाची आनी समाधानाची जिणेन पोरजोळून बरें कुटुंब बांदून गुणेस्त भुरग्यांची आवय बापाय जावन पोलोवन दीत म्हूण मागता हांव. बाप्पा, आमचे मागणे आयक. बापा, आज हांगासर लग्नान एकवटलेल्या व्हंकलेच्या तशेंच न्हवऱ्याच्या आवय बापायचेर आनी ताच्या कुटुंबाच्या समेत सल्ल्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ती सगळीं एकवटान रावूं आनी माया मोगान जियेवन ह्या काजारी जोड्यां तांचो एकवट सांबाळूंक प्रेरण दिवं दी म्हूण मागता. बाप्पा, आमचे मागणे आयक. काकुलदारा बापा, ह्या जोड्यांच्या कुटुंबान सरल्ल्या भावार्थ्या खातीर आमी मागता. आयचो संतोष ती प्रत्येक तरान भोगोवंक सकारांतरी सर्गींच्या संतोशान ती आसात म्हणून आमी बरोसता. तांच्या आत्म्याक सासान शांती मागतना ह्या जोड्यांक देवाची मजत तांच्या मरिफात मेलोवन दी म्हूण मागता. बाप्पा, आमचे मागणे आयक. मोगाळा बापा, ह्या वेदी भोवती जमलेल्या आम्हा सर्वांचे तुजो आशिर्वाद घाल. तुज्या पुताच्या काळजावतावन उमाळिल्लो तो मोग साकून आमच्या जिणे मारिफात सगळ्या संवसाराक ती गोडसाण वांटूंक सर्वांक तुज्या दैवीक स्पिरितान बोरमोन मागता. बाप्पा, आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या बाप्पा, ही तुजी भुरगीं मनोज आनी विनिता तुज्या आदारान पतयेवन पवित्र लग्नान एकठांय जाल्यांत तांचे तुजी दयाळ दिश्ट घाले. तुज्या कृपेन तूं तांकां बाप आनी आदार दी. तांणी मोगान वाडूंक आनी बराबर ह्या जिविताच्या अडखळींचे जैत व्हरूंक सरगार सस्नाच्या संतोशान सगळीं आमी एकठांय जासर त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात. आमेन. समोर बापा तुझ्या पायांतळा ओपून दिवच्या आमकांच तुका या पवित्र बलिदानान घे बापा घे उंडो घे वाय घे आमचो वाव काणीक भेटोवंक दिता क्रिस्ता मसरता बदल म्हूण परता घे बापा घे उंडो घे वाय घे आमचो वाव
भेटवून दिता क्रिस्ता मासा रक्तान बदल म्हूण परता आमची सरस काय पिडा शिडा ती दुबले काय हे कष्ट दूख हर सॅक्रिफिस बापा तुका समर्पिता घे बापा घेऊन दोष घे वार घे आमचो वार काणीकचा भेटवून दिता क्रिस्ता मासा म्हज्या भावा भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें हें बलिदान सरपदवेदा देवा बापाक म्हणटा तसलें जावं म्हण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घे भोव मोगाळ बापा आमच्या मागण्याक दयेन कान दी आनी पवित्र लग्ना संबंधांत एकवटलेल्या ह्या तुज्या भुरग्या पासून आमी भेटयता ते बलिदान माई पासन मानून घे ह्या पवित्र गुटा वरवीं तुज्या आनी एकामेकाच्या मोगांत तांकां तीर करून दवर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पर आमच्या देवा धीन बसूया वैश्य आमी करूं फावो सर्वेस्पर पवित्र बापा सरपदवेदराणी ससनाच्या देवा सर काळी आनी सर थंय आमी तुका दिन वासूं फावो ओ काही दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्यासो मनशाक तुवें व्हडा मोगान रुसलोय सर्गा ससनाक वांटिली जावं तुज्या मोगासो पृथ्वीर मोगाच्या मार्गान चलोवंक ताका हुकूम घालूय आनी ह्या तुज्या उतरावरत्या मोगा जिवेत आसो दादल्या बायलेच्या लग्ना संबंधान खरो उपकार आमकां घडोवन दवरलोय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं होस गुट लग्ना संबंध असो जाता ज दैवीक जिविताची पवित्र करता मोग मनशा सोड येसो देखून सगळ्या दुता भक्तां सांगाती तुज्या मोगाचे कीर्तन निरंतरी एका स्थळ्यान आमी गायता Pavit, pavit, del paraíso सर्वेस्पर तू सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय पापा क्रोस्त पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्यात दोन्ही देणी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता जाऊन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कुडू आणि रगत आपलेच कुशेन कष्ट मरण सुसंक वेच्या आधी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो
तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पवची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान धीन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नी कराराचे हे रगत, पातकांचे बोगसाणी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारोवतेले, हे म्हज्या उडासा करात. भावार्थाचो गोट परगटुया. सुन्या जेजू तुझे मरण आम्ही संभ्रमता, तुझे पुनर्जीवन पोर आम्ही परगटता, तुझ्या येण्याक आम्ही बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत सवुंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका धीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत उरतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक ह्या प्रथमेचेर वेस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या बगेन बापा, पेटा पावल आमच्या गुवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकुळत कर. तांकां आनी तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मोकामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कारमोरये देवाची माये सांगाती भागेवन दंदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा, सर्वंदेन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोम्या जेजून शिकयलां तें मागणें भक्तीपणी संगता म्हणोवया. आमच्या बापा सर्गेच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची बदकां बगोस आनी आमकां ताळणी पडली नाका, पण वायटांतले आमकां निवार. प्रितीच्या भावा भयणीनो, ह्या व्हंकले न्हवऱ्याचेर देवाचो आशिर्वाद आमी कालतेपणी मागुया. पवित्र सभा विशेष मागणें व्हंकल्या न्हवऱ्या पासत करता. ह्या वेळार तुमी दिंबी घालची. पवित्र बापा, सगळ्या सृष्टीच्या रचणारा, दादलो आनी स्त्री करून मनशाक तुवें तुज्या सारकेसो रचलोय. आज आनी तांच्या एकवटाचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घालोय. आज लग्नाच्या संस्कारांत एकवटलेल्या ह्या व्हंकले पासत आमी लीनपणी हे मागणें करता. तिचेर बापा आनी तिच्या जिविताच्या सांगात्याचेर तुजो शुभाम आशिर्वाद देवो. ह्या वरवीं लग्ना बेसान ती संतोशान सांगाती जियेव, भुरग्या बाळांनी आपलें कुटाम नेटोव आनी तुजी पवित्र सभा वाडोव. बापा, सुखांत ती तुका वाखण, दुखांत तुका उलो मारूं, वावरांत तूं आदार दिवन लागींचा साय म्हूण तांकां संतोश भोगोव आनी तांच्या गरजांनी भार हाळू करूं. तूं सदां
हजर आसाय म्हूण तांकां कळ्ळं. वावरत्यांच्या जम्यांत ती तुका प्रार्थना कर. मनशां मदें सदां आनी सगळ्या सुवातेर ती तुका साक्षी दिवं. आनी शांती समाधानान जायतीं वर्सां ह्या संवसारान सांगाती जियेल्या उपरांत हांगा तांचे भोंवतणी एकठांय आसलेल्या इश्टां बराबर सर्गींच्या राज्यांत तुजें सूख भोगोंक पावो. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दुतांबळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या वार्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी रसभर चलयताय सस्नाच्या सस्नाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसो. आय मोगा सुगुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. जावन आसा जेजू क्रिस्त. मनोज आनी विनीता तुमकां संगता हाडलो. देवाची शळी संवसाराची पाप करता ती ह्या शळयेच्या जेवणाक आपोवणी मेळ्ळा. आमी सर सुभागी. सोम्या तुमचे तरेचे म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. Jivitasu uswar samsarasu somi Jesu mozo Deivikanan poso atmiktan bagoso ikmatrasro mozo Jesu Gulya barya ditu jivit maka Jesu Krista karya daitu pamaka Jesu Gulya barya ditu jivit maka Jesu Krista karya daitu pamaka खरी सत्खरी वाट खरेंच जिवीत आमचे खरे मीठ पृथ्वेचे पुन्हा जीवन पावकी आमच्या पूर्वजाचे देणे ख्रिस्तायाचे जेसू कवड्या पर्या दितू जीवित म्हाका जेसू क्रिस्ता करया दयेन तूं म्हाका जेसू
प्रार्थुया. प्रीतीच्या बापा, आमच्या भावा आणि बहिणीच्या लग्ना दिसा जेजूच्या मासा रक्ताच्या जेवणान संतोषभरीत काळजान आम्ही वांटो घेतला. या जेवणाचं फळ आणि या ओकले नवऱ्याच्या जिवितान दिसान दीस अधिक वाढत वचू आणि तांचे कुटुंब खरे क्रिस्ती कुटुंब जावच्याक आम्ही समेस्तान तांकां मजत करूंक तुमचो आमकां कृपा दी. या आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावे. मनोज आणि विनीता, कंग्रॅच्युलेशन्स. तुम्ही लग्ना बेसांत एकवटून व्हंकल आणि न्हवरो जाल्यात. या देव तेंपलांत तुम्ही एक जावन पाटी वेतात. त्या देखून जें कितें देवान तुमकां सांगात हाडलां तस्सो देव तुमकां सांगाता दवरून दी म्हणून आमी याजक, आमचे धर्म भयणी आनी सैरान तर्फेन तुमकां आमी परत अभिनंदन पाठयता. बागी लग्न जिवीत आमी आशेता. तुमच्या वयल्या मोगान हांगासर हजर जावन हे संभ्रमीक मीस बऱ्या रितीन जावच्याक आदार दिल्ल्या बाप नरेश कुटुंबाचो तुमचो याजक बऱ्या रितीन तांणी सरमाव दिला. तुमचें लग्न पवित्र केलां. तांकां आमचे विगार बाप आसात, अदीक पन्नादीक बाप विक्टर डिसोजा, मडंका पिरगजेचे विगार, विनीताचे विगार ते, तशेंच बाप मेल्विन लोबो, तांचे प्रिंसिपल. विनीता शिकवना न्ही काय दोतोर खान गेल्या जावंक पुरो ना. त्या देखून दोनी याजक मडंका पिरगजेचे अदीक तुमच्या मोगान ते हांगासर आयल्यात. तुमच्या तर्फेन कुटुंबाच्या तर्फेन तुमकांय देव बरें करूं. फादर्स, धर्मीक भयणी आसात आमच्यो, तुमचे पासून आयल्यात मागलां आनी तुमकां बरें जिवीत तांच्या मागण्या मुखार लाभून येवन आशेता. आतां निमाणें बेसांव हांगासर याजक सांगता, धर्मीक भयणी सांगता, एक एक तस्वीर काडल्या उपरांत तुमी थंयसर सिग्नेचर घालूंक मुखार येवचें जायत न्हू. विनीता, तुका आल्ली पदे पिरगस कुटुंबाक आमी स्वागत म्हणटा. पयस ना आमी लागीं लागीं न्ही मडंग कापाणी तूं केदाळ जाय वचून येत पूण आल्ली पदेंत तुजी वस्ती आनी त्या देखून आल्ली पदे पिरगस कुटुंब तुका कळिता सांगना गोत्तुना. सुमार 200 कुटुंबां आसात तातूंत. बरें देव भिरांतेचें कुटुंब, मोगाचें एकवटीत कुटुंब आनी त्या कुटुंबाक तूं येता आसतना आल्ली पदे पिरगस घरा तर्फेन तुका आमी स्वागत म्हणटा. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. तुमचे तकले बघाया. काना नगरांत लग्नाचो व्हडलो जाल्लो तो स्वामी जेजू तुमच्याय लग्नाच्या संतोषान वांटो घेता. तुमचेर आनी तुमच्या सैरा दैरांचेर सुभाम आशिर्वाद तो घालो. जेजून शेवट पर्यंत पवित्र सभेचो आपल्या पतीने सो मोग केलो तोच तुमची काळजां आपल्या मोगा निरंतरी बरो. तुमच्या लग्न बेसाच्या जिवितांत सुम्या जेजूच्या पुन्हा जीवनपणा तुम्ही साक्षी दितेल्यात. तस जेजू पुन्हा जीवनपणाच्या भरवशान तुमची काळजां सुकेस्त करो. आणि हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमच्या समेस्तांचे सर पदवे दादे बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा आपलो आशीर्वाद तुमचेर घालो. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आणि मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Mogo, kiedy swarną nosu, dadliani strie modlo. Sangatan so, devan favokello, ikamekak tani divso. Sairik sallo, tanche mode sallo, akhir poyantani palso. Lagna संस्कार पवित्र पेंदिल्लो kurpen तांकां सदां बसो. देवान सोड
मनशान मोडू जायना लग्न बेसान ओ एकवट मोरा पर्यंत देवा सोडला ते मनशान मोडू जायना लग्न बेसान तो एकवट मोरा पर्यंत सदांच आशेन आमी रावताली देसवो येवूंक आयचो तशीच देवा लागीं मागताली एकवट जावंक आमचो